Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. गोवा डेरीचे दूध वाडोवपाचो जो प्रस्ताव सरकाराक गेल्लो ताका सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकरान मान्यताय दिल्या। हे 4 रुपया जे दुधाचेर वाडयतले तातूंतले 2 रुपया दूध शेतकाराक वयतले आणि 2 रुपया गोवा डेरीक वयतले। पण फायनल जे डिसिजन आहा ते गोवा डेरीचो बोर्ड घेतलो। रेट बाय ₹4 4 रुपयांनी दुधाचे दर वाडयले त्याचो फायदो मुखार एक 4 दिसां त्याचो फायदो शेतकऱ्यांक 2 रुपया मेळटले पर लिटर आणि 2 रुपया डेरीक मेळटले। तेही परत डेरी म्हटल्यार खंय इनडायरेक्टली अगेन फॉर द फार्मर्स वेलफेअर। वाडपाचें कारण म्हणजे वाडपाचें प्रायस कारण म्हटल्यार प्रायस खूब वाडलेलो आसा खुबश्या गजालींचो लायक पेट्रोल आनी ट्रान्सपोर्टेशन कॉमन मॅनाकूय इफेक्ट जातालो न्ही सर? मात जातलो पूण शेवटी कशें आसा पळय आमी कॉमन मॅनाक म्हणजे जो दूध घेवपी आसता पळय न्ही ताका अशें म्हटलें पूण तितून तसो जावपाक जायना। शेतकारी जो प्रोडक्शन करता पळय न्ही तो बरयल्लो वचपाक जायना, तो काबार जावपाक जायना। सो इट हॅज टू बी अ बॅलन्स वन सायड वी एक्सपेक्ट की शेतकाऱ्यांनी बरें दूध भरपूर दूध दिवचें अशें कळ्ळें ना। आनी दुसरे वाटेच्यान तांकां जर प्रायस मेळना जर जाय तर ते फॅमिली काबार जाता। सो आमी जर 4 रुपया जर शेअर केले जर जाय जाल्यार बाबा ते एक सादारणशे 500 600 700 फॅमिली ज्यो आसात जे दूध प्रोडक्शन करतात आतां तेंच्या हातींत कांय उरना। कारण फॉर एक्झाम्पल तांकां जे फीड जाय पळय न्ही दॅट फीड कम्स फ्रॉम अदर स्टेट्स, सो त्याचो प्रायस वाडलेलो आसा। तांकां जे बाकीचे रॉ मटेरियल कितें जाय पळय त्याचो रेट वाडलेलो आसा। सप्लाय करपाची आसा पळय ती रेट वाडली आसता। इन्फ्लेशन प्रमाणे वाडूंक कर्नाटकाच्यान इम्पोर्ट करपाक जाय। समजा गायचें दूध आसा ते कर्नाटकाच्यान इम्पोर्ट करपाक इट इज कमींग। दूध आसा ते आमचे स्टेडी येतात जवळ जवळ म्हाका दिसता 1 लाख लिटर सुमार येता आसतलें।